नमस्कार. देव बरी सांज आवडटा. कोंकणी उलय लंडन फुलो ही कार्यावळ पळोवणाऱ्यांक आणि आयकणाऱ्यांक 99.8 FM आवाज कम्युनिटी साउथहॅम्प्टन UK. हांव सूचना तुमचे मुखार घेवन आयला म्हजी नवीन एक कविता. कवितेचें नांव जावन आसा शेजारी. कविता बरोवपी आणि वाचपी आसा सूचना. चलात तर आयकुया म्हजी ही कविता शेजारी. यो भयणी मातश्यो चाडयो करुया. यो भयणी मातश्यो चाडयो करुया, दुसऱ्यांच्या घरांतल्यो काणयो सांगुया. यो भयणी मातश्यो चाडयो करुया, दुसऱ्यांच्या घरांतल्यो काणयो सांगुया. तूं तुज्यो सांग, हांव म्हज्यो सांगता. तूं तुज्यो सांग, हांव म्हज्यो सांगता. धाकट्यो धाकट्यो गजाली वाडोवन सांगुया. धाकट्यो धाकट्यो गजाली वाडोवन सांगुया. चला शेजारी आसपाचो हक्क गाजोवया. वयनीचे कान भरून येवया. वयनीचे कान भरून येवया, ज्याच्या निमतान त्यांच्या घरा वचुया. वयनीचे कान भरून येवया, ज्याच्या निमतान त्यांच्या घरा वचून येवया. थोडे हांगचे थोडे थंयचे पळोवन येवया. आवयस दामोदराचे चली घरात उसरां येता. खबर ना खंय वता. वसंताचो चेडोय कितें कमी ना. मारगेल्या मारगेल्या गाडयांनी भोंवता आनी चाल चलनूय कांय बरें ना. चल अशेंच कितें उलोवन अफवा उडोवया. चल अशेंच कितें उलोवन अफवा उडोवया. तेंच्या खरेपणाचेर एक दाग लावया. तांच्या खरेपणाचेर एक दाग लावया. तांच्या बऱ्याचशा भुरग्यांक नांवां दवरुया. तांच्या बऱ्याचशा भुरग्यांक नांवां दवरुया. यो भयणी चाडयो करुया. यो भयणी चाडयो करुया. एक शेजारी आसपाचो हक्क गाजोवया. दादाच्याय तकलेन बरेंच बरोवया. दादाच्याय तकलेन बरेंच बरोवया. तांच्या कपड्यांचेरूय मातशे थोमणे मारुया. तांच्या कपड्यांचेरूय मातशे थोमणे मारुया. नाका जाल्ल्यो गजाली सांगुया. चला शेजारी आसपाचो हक्क गाजोवया. बऱ्यापणान तांचें वायटपण सोदुया. बऱ्यापणान तांचें वायटपण सोदुया. आमच्या थोमण्यांनी सगळ्यांचें मन दुखोवया. आमच्या थोमण्यांनी सगळ्यांचें मन दुखोवया. लोकांच्या घरान तोंड घालून नव्यो नव्यो खबरी घडोवया. लोकांच्या घरान तोंड घालून नव्यो नव्यो खबरी घडोवया. यो भयणी चाडयो करुया. यो भयणी चाडयो करुया. चला शेजारी आसपाचो हक्क गाजोवया. चला शेजारी आसपाचो हक्क गाजोवया. देव बरें करूं.